फूल म्हयनो नॉनव्हेज खावंक फावना, फूल म्हयनो व्हेजूच रावंक जाय, हें पयलें मीथ आसा. असो खंयच श्रावण म्हयन्यानूच असो खंयच नियम ना. आमचें जें शास्त्र आसा तें वरस दादा नमस्कार. दादा टोटल पॉडकास्ट म्हाका एक्चुअली श्रावण म्हयन्याचेर व्हरपाक जाय आनी एका शुन्यापासून एक हाय लेवल पर्यंत नॉलेज श्रावण म्हयन्याच्या ती लोकां मेरेन पावपाक जाय. आनी ह्या पॉडकास्टान म्हाजो जालो फोकस असो आसतलो जाका कांयच खबर ना श्रावण म्हयन्याचें तेका सुद्दां नॉलेज गावपाक जाय अशा भाशेन अशा सिंपल शब्दान हो पॉडकास्ट जावनी अशी तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता. सुरवातेकूच एक म्हाका विचारपाक एक अशें एक दिसता की श्रावण म्हयन्याचो अर्थ कितें किंवा श्रावण म्हयनो केन्ना सुरवात जाली? सुरवात जाली म्हणण्यापेक्षा जे 12 म्हयने जेन्ना आमी पळयतात, प्रत्येक म्हयन्याक आमच्या शास्त्राप्रमाणे महत्व आसा. आनी तितूंतल्या तितून श्रावण म्हणण्यापेक्षा ह्या चातुर्मासान जे 4 म्हयने येतात, आषाढा पासून जे सुरू जाता ते कार्तिका मेरेन, आषाढी एकादशी पासून कार्तिक एकादशी पर्यंत हे 4 म्हयने आमकां चड महत्वाचे अशें म्हणपाचें कारण म्हणजे जेन्ना भगवान विष्णू निद्राधिस्थ जाता आनी तो आषाढी एकादशीक निद्रा जाता तेची सुरवात आनी 4 म्हयने हे चातुर्मासांतले कार्तिकी एकादशीक प्रबोधिनी एकादशी म्हणटा त्या दिसा तो उठटा. सो ह्या 4 म्हयन्या भितर सगळ्यात पयलो येणारो म्हयनो म्हणजे आषाढा उपरांत पयलो येणारो म्हणजे श्रावण. आनी श्रावण म्हटल्या उपरांत तितून चड तेका महत्व दिवपाचें सुद्दां कारण अशें की ह्या म्हयन्यान पावस पडून गेल्लो आसता, सगळी कडेन हिरवळ येयलेली आसता, सगळ्या पशु पक्ष्यां पासून सगळ्यांक जेवण मेळलेलें आसता आनी नित्य आतां पेरणी बिरणी करून काम करून करून लोक आमचो शेतान काम करपी लोक आमचो, सो तेका लागून खंय तरी मनाक एक उमेद जायी, नाजाल्यार डेली शेतान वयता घरा येता, शेतान वयता घरा वयता अशें ह्या कारणां खातीर मागीर शास्त्रकारांनी आमच्या विचार कितें केल्यार एक उत्साह येतलो. तर आमची भारत भूमी ही चडांत चड आमची वैराग्य भूमी किंवा पुण्यभूमी अशें म्हणूं येता. सो उत्सव म्हणजे आमी आतांचे जे जशे वाडदिवस बी साजरे करतात तेच्या पेक्षा आमचो उत्सव म्हणजे पुजा अर्चना करपाक. ओके. तेका लागून श्रावण म्हयन्यान इतके सगळे कडेन भरभराट आसा, सगळे पशु पक्षी आपल्या हेणी जगतात. फक्त शेतकऱ्यान पेरणी केली की मागीर तेचें काम पावसाचेर डिपेंड, मागीर तो घरा येवन उत्सव असो मनोवंक शकता. पण दादा हेची सुरवात कितल्या वर्सां पयलींसून जाल्ली म्हणल्यार केन्नासून चालू आसली अंदाज? जेन्ना हो चातुर्मास म्हणून सुरू जालो तेन्नाच्यान ह्या श्रावणाक महत्व चड येवपाक स्टार्ट जाली, कित्याक श्रावणा उपरांत रोखडीच चवथ येता न्हू. बरोबर आसा. आतां दादा म्हाका हें सांगा, श्रावणान जे एक आमी म्हणटा किंवा आतां एक ट्रेंड कसो जाला, ट्रेंड म्हटलं की श्रावण म्हणजे वेज रावप रे, तूं वेज रे, श्रावणान वेज रावपाक जाय मरे, असो जो कॉन्सेप्ट आसा पळय वो एक्झॅक्टली कितें तो म्हाका विचारपाक जाय. सगळ्यात पयलीं आमी अहिंसावादी, आमी कोणाक बेश्टे कारणा शिवाय कोणाक मारपाचें हें आमच्या हिंदू धर्मान ना, खंयच बरयल्लें ना. हो पयलो कॉन्सेप्ट जालो अहिंसा. आतां तितून सायंटिफिकली जर पळोवंक गेलें जाल्यार ह्या पावसाळी वातावरणांत आमकां पोटाक सुद्दां असोच आहार घेवंक जाय जो आमकां पचन व्यवस्थीत जातलो. आनी हें जड खाल्ल्या उपरांत पचन क्रियाय मंदावता, आधीच आळस जाल्लो आसता, कित्याक पावस पडलो थंड वातावरण जालें की तुका चादर घेवन न्हिदपाचें हेंच पयलीं सुचता. सो आधीच आळस जाल्लो आसता, तितून तूं नॉनव्हेज खाल्ल्या उपरांत आनी आळस जावपाक स्टार्ट जाता, तुका न्हिदपाचें कश्ट म्हणजे न्हिदपाचेंच तूं चिंतपाक सुरवात जाता. हें सायंटिफिकली सुद्दां नॉनव्हेज खाल्ल्या उपरांत आळस जाता. आनी आमी म्हणशी जाल्यार अहिंसा, आमी हिंसा करपाची न्हू, आमचो मेन श्रावणूच अशें न्हू, आमी 12 म्हयने आमी हरशीं शिवराक रावंक जाय कायद्या प्रमाणे. पूण आतां एखाद्याक समज कोणूय कसलें व्यसन आहा, शिगार ओडटा जर, तेका समज एकदम तूं सोड म्हटलें जाल्यार तेका शक्य नासता. सो तेका लागून असो एक कॉन्सेप्ट येयलो की एक म्हयनो तूं रावन पळय पयलीं, तुका झेपता जमता, कशें कितें जाता, तुका अडचणी कितें येतात, कित्याक एकदम तूं हांव कायम स्वरुपी सोडटलो म्हटल्या उपरांत खंय तरी मागीर आरे आतां खावया का कितें किंवा शिगार ओडुया कितें अशी भावना मनान जावंक शकता. सो एक म्हयनो तूं मनाचेर नियंत्रण दवर आनी सुट्टा जाल्यार, कित्याक आमची वैराग्य भूमी जशें म्हटलें, वैराग्य केन्ना येता जेन्ना त्यागानसून तूं जेन्ना सुरवात करता तेन्ना हळू तूं वैराग्या कडेन पावता. दादा अशें आनीक वेजानूच असो एक कॉन्सेप्ट आसा की आमी श्रावण म्हयन्यान चिकन खायना रे, पण नुस्तें खाता, तुमी सुद्दां आयकलाच आसतलें. सो हो कॉन्सेप्ट एक्झॅक्टली कितें?
ना तो आणि कोण तातीय खातात, आम्ही ताती खातात, बाकी काय खायना असो कॉन्सेप्ट आहा. श्रावण महिन्यात म्हणण्यापेक्षा एक तुझ्या पॉडकास्टाच्या माध्यमातून एक गोष्ट उघड करता हांव. सगळ्यात पहिली आमचो जो आहार आसा, आमी कोणाकूय आता कोणूय म्हणटा कितें भाजयेन सुद्धा जीव आसा. सो तो शास्त्रांत कितें बरयलां, जेका शरीर, वाणी आनी मन हे आसा तेका आमी कापचें न्हू, तेका खावचें न्हू. आता शरीर, वाणी आनी मन हे खंय खंय आसा आणि हे आसा म्हणून कळटलें कशें. सो जेन्ना तूं एखाद्या गोष्टीक सुरी घेवन कापता, तितूनसून रगत येयले म्हणजे तें शरीर आसा, हो सिद्ध जालें, हे सिद्धांत हो. आता हे जालें शरिराचें. दुसरें वाणी. खंयच्याय आता प्राण्यांक जेन्ना तूं एखादें नांव दवरता, कोंब्याक पसून नांव दवरलें, उलो घातले जाल्यार तो धांवत येतलो तुजे, म्हणजे वाणी जाली. म्हणजे तुजी वाणी तेका कळटा आणि तो धांवत येता, ही जाली वाणी. आता तिसरें मन, तेका उलो घालता हें कळटा कशें, म्हणजे तेचें मन आसा. सो शरीर, वाणी आनी मन हे जेंका जेंका आसा तेंका तेंका खावपाचें न्हू, हो सिद्धांत आसा. आता तितून झाडा पेडांक किंवा भाजीपाल्याक तूं उलो घाल, नांव दवर, खंय बटाट तुज्या कडेन येवचो ना. सो तेका शरीर ना, वाणी ना आनी मनूय ना. पण सर अशें थोडे जाणां म्हणटात न्हू किंवा म्हणजे थोडे जाणां जे एनवायरमेंटलिस्ट आसा ते म्हणटाले की झाडांक आमची भाशा कळटा, तर हांगा कनेक्ट जातलो काय कितें? आमच्या कळटा बरोबर, पूण उलोवना. सो सिद्धांत कितें म्हणटा, तूं प्रूफ दाखय. झाड उलयना, आयज हांगा आसा, फाल्यां दुसऱ्या शेजाऱ्याच्या पोरसांत पावले, अरे तुजी झाडां आमगेर येता मरे, अशें केन्ना जालां ना. सो झाड चलना म्हणजे शरीर ना, आणि झाडाक कापल्या उपरांत रगत येयना. म्हणजे हो जो सगळो आमचो सिद्धांत आसा हो खंय तरी अप्लाय जावंक जाय न्हू, जाल्यार तेचेर विचार विनिमय करूं शकता. आता दादा कोणाकडे नॉलेज आहा खबर आहा तो खंय तरी एक म्हयनो धरून पळोवपाक शकता किंवा प्रॅक्टीस करपाक शकता. थोड्यांना अशें आसता 24/7 नुस्त्या शिवाय जायत ना, त्या लोकांनी कितें करपाचें? म्हणून मागीर तो एक वाराचो कॉन्सेप्ट येयलो, सोमार बेरेस्तार. बेरेस्तारूय ना, सोमार तरी धर, एक वार, म्हयनो जमाना. ओके, 8 दीस, म्हणजे 2-2 दीस जर प्रत्येक वारान हितूनले विकांतले केले, सोमार बेरेस्तार, जाल्यार 8 दीस जाले. 8 दीस तरी कर. ओके, 8 दीस जमाना. ओके, सोमार कर 4 किंवा 4 बेरेस्तार कर, ते जमाना. म्हणून मागीर एक हे संकश्टी एकूच आसा, विनायकी एकूच आसा, 2च एकादश्यो आसात. कांयच करूं नाका अशें न्हू, तुका कितकें जाता तितकें कर. कमी, जितकें कमी जाता तितकें तूं कर. कित्याक आमचो जो विशय आसा हो बळजबरी करून सुर्यो तलवारी घेवन आमी केन्नाच असले कोणाचेर करूंक ना. तुका कितें जमता तितकें तूं कर, पूण करता तें श्रद्धेन कर. बरोबर आहे दादा. आनीक अशें आता समज आज आमी 3 तारखेक शूट करता, 3 ऑगस्टाक, 5 तारखेच्यान श्रावण म्हयनो, फाल्यां आयतार येतलो, सो आयतार एक दीस गावता म्हणजे श्रावण लागतलो, म्हणून आयतार भरपूर नॉनव्हेज खावप हे कितलें आमच्या जिवा खातीर बरें आसा? जिवाच्या पेक्षा ही मनाची एक भुमिका आसता की म्हयनोभर म्हाका आतां खावंक मेळचें ना. म्हणून आता आमी तरी नुस्तें खावपाचोच विचार करतात. हे तेका आमी उलोवपाचें सुद्दां न्हू, पूण गटारी अमावस्या, हेका हरशी गटारी अमावस्या, हरशी तशें न्हूच तें, गतहारी अमावस्या हो एक हें आसा. नाजाल्यार हरशी आषाढी एकादशीक आमचो चातुर्मास सुरू जालो, ही दिव्यांची अमावस्या, आमचे सण सुरू जाले. चातुर्मासान तर आम्ही कांयच करूंक हरशी कायद्याप्रमाणे म्हणजे फक्त श्रावण अशें म्हणू नाका, 4 महिने आमचे जे सण वार उत्सव आता श्रावणा उपरांत रोकडीच कितें येता, चवथ येता, आणि गोंयांत ती व्हड हितून मनयली वयता, म्हणून श्रावणाक महत्व चड येयलें. आनी दादा अशें आनीक म्हाका सांगा, श्रावण म्हळ्यार स्पेशली आमी सोमार पाळोवंक वयता, शिवभक्ती केली वयता, ती खंयच्या कारणां खातीर, खंयचें कारण कितें? पळय, आता सगळ्यात पहिली सुरवात सांगपाची म्हणजे शिवभक्ती अशें न्हू. आता हांवें सांगलेंच अशें, चातुर्मासान भगवान विष्णू निद्रादिस्त जाले, सोमारची शिवभक्ती सांगली, कळ्ळें, बेरेस्तारची दत्तभक्ती सांगली. ह्यो सुद्धा कॉन्सेप्ट कसो आहा, शंकरा कडेन वैराग्य आसा आणि भगवान विष्णू, म्हणून त्यांची जी शक्ती आसा तिघांची, ब्रह्मा कडेन सरस्वती आहा. सरस्वती म्हणजे कितें? ज्ञान. कळ्ळें. कित्याक ज्ञान कित्याक जाय? कितें तरी तूं ह्या संवसारांत जर घडयतलो जाल्यार तुका ज्ञान पयलीं जाय. बेश्टोच स्क्रू ड्रायव्हर घेतलो आनी कितें तिसरेंच जातलें.
सो ज्ञान पहिले आमकां सांगलेलें आहा. म्हणून सरस्वती ज्ञानाची देवी, ज्ञानाची शक्ती ती ब्रह्मदेवाकडे गेली. दुसरो विषय विष्णूचो, तेणे सगळी ही सृष्टी सांबाळपा खातीर, सांबाळपाक सगळ्यात पयलीं आमकां कितें लागता? धन लागता. म्हणून लक्ष्मी ही जी शक्ती आहा ती भगवान विष्णू कडेन देवी. आता तिसरो हा रुद्र, ही संहारक शक्ती, नाश करपाची शक्ती. आता त्या रुद्राक शक्ती खंयच्याय बाजून मेळटली, म्हणून मागीर काली, चंडिका ही रौद्र शक्ती म्हणटात ताका. कळ्ळें? पूण शंकर मूळ पळयलें जाल्यार ताका भोळा शंकर. भोळा म्हणजे कितें? तूं कशेंय कानान घालशीत तरी त्याच्या लक्षात येना तूं कानान घालता म्हणून. म्हणजे तूं एकदा सुद्धा भावार्थान जर नाव घेतलें जाल्यार तो प्रसन्न जावपी, अशें त्याची ख्याती आसा. आणि त्याच्याकडे पयलीं वैराग्य खूब आहा. ज्याच्याकडे जे आसा ते मागल्या उपरांत तो फट करून दिवं शकता न्हू. त्याच्याकडे समज तू लक्ष्मी मागली, ती आसा विष्णूकडे पयसो अडको, तो दिवं शकता. पूण विष्णू शंकराकडे मागल्या उपरांत कितें कोणाकडे मागप हें आमकां कळोंक जाय. तुका जर बुद्धी जायी जाल्यार तूं सरस्वतीची प्रार्थना करूंक जाय. तुका धन जाय जाल्यार लक्ष्मी कडेन वचूंक जाय. आणि तुका एनमी म्हणजे आता हे तुजे सैन्यान बी भरती जातात तांकां रौद्र शक्ती जाय, तांकां ती म्हत्वाची आसा. एक. आणि दुसरें, अध्यात्मान जेन्ना तूं फुडें फुडें वयता तेन्ना तूं कांय गोश्टी सोडूंक जाय न्हू. ह्यो सोडपाच्यो गोश्टी कोणा कडल्यान शिकतलो तूं? ती शिंवप. दादा म्हाका अशें सांगा, थोडे जाणां अशें म्हणटा, इवन आमकां धाकटे सांगले वयताले किंवा आमच्या फॅमिली भितर सांगताले, नॉर्मली केन्ना देवळान पावना मरे श्रावण म्हयन्यान चड देव प्रसन्न जातलो. हो कॉन्सेप्ट कितें? हो म्हाजो प्रश्न. पण कॉन्सेप्ट एक्चुअली कितें म्हाका धाकटे आसतना सांगताले की श्रावणान गेल्यार तुका देव रोखडो प्रसन्न जाता. रोखडो म्हणण्यापेक्षा आमकां ल्हान आसतना सुद्दां आमकां समज वखद घेवंक जाय जाल्यार तूं वखद घे, तुका कॅडबरी दिता. तूं वरसभर वयचोच ना, निदान श्रावणान तरी वच, तुका देव रोखडो पावतलो. म्हणजे ही चॉकलेट दिली तुका. आमकां म्हणून सांगलें तुका, आमकां कोणें केन्ना बळजबरी करूंक ना आमचे की तूं वच, बस काठी घेवन आपलो फाटीक लागलो, हें कर तें कर, अशें न्हू. आमची संकल्पना कशी आहा, तूं पयलीं करून पळय. तुका अनुभव येयलो की तूं फुडें कर. तुका अनुभव ना येवंक तूं फाटीं सर. आमच्या भितर अशें ना की आतां केलें मरे आतां तूं कायमस्वरुपी अशेंच करूंक जाय, असो आमचो खंयच कन्सेप्ट ना. किंवा ह्याच देवाक मानूंक जाय, ह्या देवाक मानूं नाका, अशें ना. आमी कितें म्हणटा, सगळे देव समान. एक संस्कृतान एक उक्ती आहा, एको देवा शिवो वा केशवा. दादा आता चॅन्टिंग करप किंवा जे मंत्र जाप करप हे श्रावणान ताका चड प्राधान्य दिलें वयता. हे कित्या खातीर? सांगलें तशें, श्रावणान पावस पडलेलो आसता, सगळीकडे प्रसन्न वातावरण, आणि श्रावणापेक्षा आनी खंयच नसता. श्रावणान 2 मिनटान पावस पडटलो, 2 मिनटान वत येतलो. इतकें प्रसन्न वातावरण. असो आतां जो आषाढान जो पावस पडलो तसो श्रावणान केन्ना पडना. श्रावण मासी हर्ष मानसी हिरवळ दाटी चोहीकडे, क्षणात पडते ऊन, क्षणात फिरूनी ऊन पडे, क्षणात येते सरसर नवी, क्षणात फिरूनी ऊन पडे. क्षणान जो पावस आणि वताचो जो खेळ चलता हो श्रावणान चलता. सो अशी जी बाह्य जी सगळी वातावरण आसा, पक्ष्यांचो किलबिलाट आसता, सगळीकडे पाणी व्हावत आसता, पावसाचो पावस पडत आसता. आतां सारकें इतकें पॉल्युशन नासलें, नॉयज पॉल्युशनूय नासलें. सो तुका ध्यान करतना तुका गरजेक कितें जाय, वातावरण पयलीं मेन गरजेचें न्हू. सो पावस पडलेलो आसता, उदक जाय तशें मुबलक आसता, वातावरण मुबलक आसता, पक्षी हे ते सगळे तुजें वातावरण आनी मातशें प्रफुल्लीत करतात. आणि एक प्रकारचें ह्या वातावरणान मेन पयलीं कितें आसा जाणा, वातावरण तुका मुख्य ध्यान करपाक सांगलेलें आसा. येयलें लक्षांत? तूं आतां समज मार्केटान गेलें म्हापशां आनी जर दोळे बंद करून जर बसशीत, तुका ध्यान लागचें ना. तुका हो कितें उलयता, तो कितें उलयता, हेचें आयकुया तेचें आयकुया, तुजें मन थाऱ्यार रावचें ना. म्हणून ह्या म्हयन्यान समज तूं खंयसरूय बसलो आनी पडलो समज पावस येयलो जाल्यार आजूबाजूचो आवाज लिपता. आवाज लिपल्या उपरांत कितें जाता, तूं ध्यानस्थ जाता. आनी दादा हेजेरूच एक अशें कनेक्ट करता प्रश्न की स्पेशली फिमेल्स सोमारचो उपवास धरता, हो खंयच्या कारणा खातीर? हेजो कारण कितें उपवास धरपाचें? उपास आतां ते इंटरमिट फास्टिंग सुरू जाला मरे. आमचे कन्सेप्ट आमच्या कडसूनच गेला तो. आतां एकादशीचो उपवास जो आसा तो एक्चुअली नवमीक स्टार्ट जाता. नवमीक तूं फलाहारी असो रावंक जाय, कमी खावन. कळ्ळें? दशमीक फूल डे उपास सांगलेलो आसा, तूं फक्त उदकाचेर राव.
आणि एकादशी फुल डे उपास करून साधारण द्वादशीच्या फातोडे तो उपास सोडपाचो. येले लक्षात. सो साधारण 2 दीस म्हणजे 48 आवर्स तू फक्त उदकाचेर रावला. हे इंटरमिडिएट फास्टिंग आमच्या एकादशीन पहिली पासूनच सांगलेले आसा. आणि उपास आम्ही जो म्हणटा तो शब्दच म्हणजे कितें, उपवास. म्हणजे लागी, वास म्हणजे रावप. लागी रावप. कोणाच्या लागी रावप? उपवास, देवाच्या लागी रावप. याचो अर्थ तू उपाशी राव आणि कांयच खाऊ नका अशें न्हू. खरें कारण कितें तर तू देवाच्या लागी रावन तू इतको त्या ध्यानान वचोंक जावो की तुका तान भूक हरपली. खबर ना म्हाका आतां तान आनी भूक म्हणजे कितें ते. म्हणजे भक्तीन सारखो विघ्न जावपाक जाय. आणि मागीर तुका तान म्हणजे कितें, भूक म्हणजे कितें हें खबरूच ना. 2-2, 3-3 दीस तू थंयच बसलेलो आसा ध्यानस्थ. उठल्या उपरांत तुका अरे भूक लागली मरे अशें जाता जेन्ना तेका खरो उपवास म्हणटा. साबुदाण्याची खिचडी भिजोवन आदलेच दिसा राती तयारी करून बाजारांत स्पेशली उपासाचे हाडपाक म्हणजे वचणारे सुद्धा लोक आसात की फाल्यां उपास मरे हे घेवन यो चल सामान. दीस बरं सांगता की म्हाजो उपास जाला मरे दीस बरं सगळ्यांक सांगीत भोंवतात आणि त्याचे उपासाचे म्हणून वेगळे परत चिप्स हाडपाचे. तेका तशें उपास म्हणूंक मेळना. उपास म्हणजे तुका तितको तरी गॅप तुका पोटाक तुका तू बंद करूंक जाय पूर्ण. नॉर्मली जर कोणाक सुरवात करपाक जाय उपवासाची जाल्यार तिणी खंयचें खाद्य खावपाक जाय किंवा कितें लक्षांत दवरपाक जाय गजाली? उपास जर सुरवात करतलो तूं जाल्यार सगळ्यात पयली म्हणजे फ्रूट. हे सगळ्यात पयली बरें माध्यम शरिराकूय पोशण दिता. सो फ्रुटा वयल्यान सुरवात करप. आणि दूध, फ्रूट आणि दूध ह्यो 2 गोष्टी उपासाक सांगलेल्यो आसात. कित्याक आणि दुसरें ह्योच गोष्टी सांगपाचें कारण म्हणजे पूर्वी जे ऋषी मुनी रानान वनान रावताले थंय आमी कंदमुळां म्हणटात. पूण आजच्या काळा प्रमाणे कंदमुळां आमकां मेळपाक खूब कठीण आहा. पूण फलाहार म्हणून एक आसा. आमी तेका फळार म्हणटा. मागीर तेका आमी फरसाण बिरसाण तितून म्हणटा. पूण तशें फलाहार म्हणजे कितें, फळ हेच आहार आसा ज्याचे तो. सो सगळ्यात बेसीक पयली सबंद दीस उपास करूंक सुरवात करची न्हू. पयली एक वेळ जेवण सोडपाचें. मागीर हळूहळू जेन्ना तुका जमता एक वेळ दनपारां जेवलो आपण आतां रातचें बंद करून फाल्यां सकाळी ब्रेकफास्ट करप हो पयली स्टेज. मागीर हळूहळू रातचें बंद केलें, ब्रेकफास्ट बंद केलो किंवा रातचे फ्रूटूच खाल्ले. खूब न्हू, तुका जाय तितके. सकाळी तितकीच फ्रूट खाल्ले. फ्रूट हळूहळू बंद करून पूर्णपणे रात्री निराहारी रावलो. निराहारी याचा शब्द सुद्धा नीर आहारी. नीर म्हणजे पाणी, आहारी म्हणजे आहारी. निराहारी म्हणजे कितें, उदकाचेर रावपी. हळूहळू करून करून रातचे आणि ब्रेकफास्ट बंद करपाचो. मागीर एक टायम जेवण दनपारचेंय बंद करपाचें. म्हणजे राती जेवंक ना, ब्रेकफास्ट करूंक ना, दनपाराय जेवंक ना. अशें करून फूल डे वचोन दुसरे दिसा सकाळी ब्रेकफास्ट. असो तो मागीर हळूहळू 1 दिसाचो 2 दीस, 2 दिसाचो 3 दीस असो करून तुका वाडोवन नवरात्रान सुद्धा कोण 9 दीस उपास करतात काही लोक. उदकाचेर रावतात. पूण ते एकदम जमचें ना. एकदम ना जाल्यार तूं शीक पडटलें. दादा अशें आमी आयकलां की थोड्या पिक्चरांनी पयलीं पळयताले की उपवास स्पेशली चेडो जाताले तांकां सांगताले पिक्चरांनी स्पेशली की तूं उपास धरत जाल्यार तुका नवरो बरो गावतलो किंवा हें जें काम बरें जातलें. हे एक्चुअली मीथ आसा काय खरी गजाल आसा? उपास म्हणजे तेच सांगलें तुका, तितको तो टायम निराहारी रावंक जाय, तितकी ती भक्ती जावंक जाय. सगळ्यो ह्यो गोष्टी ज्यो आसात न्हू, आतां ध्यान करप, उपास करप, श्रावण पाळप, सोमार मंगळार पाळप, ह्या सगळ्यांचे आत्मा जर कितें म्हणशील जाल्यार पूर्ण श्रद्धा आणि निष्ठा दवरप देवाचेर. तू करता, खूब लोक हांवें पळयला करता, खूब करता, पूण देवाकूच गाळी घालतले. गणपतीन म्हाका कांयच दिवंक ना मरे. करतले खूप, त्याच्यापेक्षा करा कमी, पण श्रद्धा ती चड दवरूंक जाय. श्रद्धा कशी वाडोवपाची हांगारूच कनेक्ट केलो जाल्यार प्रश्न. कशी वाडटा श्रद्धा? श्रद्धा वाडटा कशी म्हणण्यापेक्षा सान्निध्य. आता हांव आनी तूं एकमेकांच्या वांगडा जर रावले जाल्यार हळूहळू आमची ओळख जातली, मैत्री जातली, हळूहळू म्हाजो विश्वास बसतलो, हळूहळू श्रद्धा वाडटली. तू वर्सांसून एकदाच येयला जाल्यार म्हाजी श्रद्धा खंय पावतली तुज्या कडेन. आमकां जी डेली पुजा सांगलेली आहा ती सुद्धा कित्याक सांगला, तितको तू इन टच रावलो न्हू. आतां सारखे आमचे व्हॉट्सअप आणि मेसेजींचे हे न्हू आमचो. तू डेली पुजा कर, डेली देवा कडेन वच, डेली देवा कडेन उलय. हळूहळू हळूहळू तुका अनुभव येवंक लागतले.
की हांव सांगता तें घडोंक लागलें किंवा हांव चिंत्ता तें घडोंक लागलें अशें केन्ना जातलें. तूं तूं वचाच ना, देव खंय आहा कोण जाणा, देवाऱ्यान देव आसा का ना हांगासून सुरवात आसा. लोकांच्या देवाऱ्यान हांवें पळयलें जळमटां सगळीं जाल्लीं आसतात कोणा कडेन, आमी आतां वयतात खंय खंय. काही लोकांकडे असतात, डेली पुजा जाता, बऱ्या भशेन ते रावतात, ओके. पूण काही जाणांक ह्या श्रावणान तो नाल्ल दवरलो फुडल्या श्रावणानूच काडप अशेय काही लोक आसात. सो तशें न करता तुमी डेली तुमी थोडो थोडो संवाद साधूंक जाय. कोणाय कडेन जालो तरी आमी आतां फ्रेंडशीप म्हटलें तरी सुद्दां एकदम फ्रेंडशीप जायना. तूं उलोवंक जाय, डेली मेळोंक जाय. सो मेळटलो कसो तूं, कितें तरी म्हणून ती पुजा सांगली मागीर, डेली पुजा कर म्हणजे तूं देवाक मेळ्ळो न्हू. हळूहळू वाडत वयतलें मागीर. दादा म्हाका हांगासरूच एक असो विचारपाक जाय, आउट ऑफ बॉक्स मातसो व्हरता प्रश्न तो म्हणजे की देवारो म्हणटकूच वास्तू प्रमाणे थोडे जाण म्हणटा की हांगारूच देवारो आसपाक जाय, ह्याच जाग्यार आसपाक जाय, त्याच जाग्यार आसपाक जाय. सो एक्चुअली थोड्यांच्या घरांनी म्हणटा आमी खूब जाणांगेर वयता ऑब्जर्वेशन आसता की थोड्यांगेर इश्टाक वेश्टाक खूब लोकांकडे देवारो आसता. ताका कितें प्रॉब्लेम जाता, कितें आसता एक्चुअली इश्यू आहे कितें रे? इश्यू म्हणण्यापेक्षा ईशान्य दिशा जी सांगलेली आसा, म्हणजे पूर्वेक जर तोंड करून उबो रावलो जाल्यार लेफ्ट सायडीची ईशान्य दिशा, म्हणजे रायटाची जी आसा ती आग्नेय दिशा. कळ्ळें तुका. आग्नेय दिशेकडे सदांच किचन आसपाक जाय आनी ईशान्य कोनशाक सदांच देवारो आसूंक जाय. आनी वास्तुशास्त्रा प्रमाणे सुद्दां ईशान्य कोपऱ्यान जेन्ना तूं बेडरूम करता किंवा टॉयलेट दवरता तेन्ना हेल्थ इश्यूज भरपूर जातात तांकां. ओके. म्हणजे अगदी कॅन्सर सुद्दां जे जातात पळय तांकां सुद्दां एक एकदां वास्तू दोश खूब आसता तेंच्या घरान. आनी ईशान्य ही दिशा देवाचीच म्हणून सांगलेली आहा, कित्याक तेचेर वजन तितकें जाय त्या दिशेचेर. आनी त्या दिशेचेर देवूच एक आसा जो तितकें वजन दवरून तिका दपटू शकता सकयल. आनी दादा म्हाका हेजेरूच एक सांग, आतां कशें थोड्या पेरंट्सांनी खंय तरी एक देवारो बांदलेलो त्या प्रमाणे जी तकली घेवन किंवा नॉलेज प्रमाणे बांदलेलो आनी भुरगो नॉलेज घेता आनी देवारो चेंज करपाक सोदता पण पेरंट्स आयकना. ह्या सिट्युएशनान कितें करपाचें? किंवा अशें खुबश्या घरांनी आसतलें किंवा सगळ्यात बेस्ट उपाय म्हणजे एक प्रसाद घेवप. ते आवय बापायक घेवप आनी खंयच्याय देवळान तूं प्रसाद लाय, देव काय खोटें उलोवचो ना. सो त्या देवाकूच विचारपाचें की अशें अशें सिच्युएशन आसा, असो असो आमचो देवारो आसा, कितें करूं? चडांत चड घरांनी चुकीचें जर आसा जाल्यार देव सांगतलो की तुमी हें बदला. प्रसाद आमचो म्हणजे गोंयांत प्रसाद आमी खूब मानतात. खंयचें स्थळ येयलें जाल्यार सुद्दां आमी प्रसाद कौल घेतल्या शिवाय आमी सांगिना. सो ह्यो सुद्दां गोश्टी आमकां दिला न्हू साधन, बाकी कडेन ना अशें धरून तशें. पूण आमच्या कडेन तें साधन आसा, सो त्या साधनाचो वापर करूंक जावो आनी मागीर निर्णय घेवपाचो. दादा एक सॉरी टू आस्क दीस प्रश्न, पण म्हाका असो एक प्रश्न विचारपाक जाय. खूब फावटी म्हाका लोक म्हणटात इतल्या लोकांक मेळटा, इतल्या देवळांनी तूं वयता, पण देव बीन कांय नासता रे, भटजी बिटजी कांय नासता, तें जोडपाचें एक साधन रे तें. ते फक्त पुजा करतात लोकांगेर, देवळांनी पुजा तांकां पयशे जाय म्हणून ते करतात रे, आनी कांय ना रे त्या फाटल्यान रिजन व्हडलें कितें आसा. जाल्यार भटजी आज करोडपती जावपाचे मरे. सो ह्या सिट्युएशनाक आमी हे कशें समजून घेवप? मे बी म्हाजो प्रश्न रॉंग जाला आसतलो, पण खूब जाणां अशें म्हणटात, खूब जाणां म्हाका विचारला, सो म्हाजे कडेन आन्सर ना म्हणून म्हणलें दूद करून एक ना, तितून कितें आसा, काळानुरूप खूब बदल जाला, हांव ना म्हणिना. पूण आतां खंयच्याय तूं आतां खंयसरूय गेलय तरी तुका एक गुरू जावं, मेंटर जावं. अशें नासता की तूं क्रिकेट खेळपाक गेलो म्हणजे तूं डायरेक्ट सचिन तेंडुलकर जालो. तुका खंय तरी तो कोच आसता, तेका गुरू म्हणिना, तेका कोच म्हणटा. इस्कॉलान वयता तेन्ना तूं पयली दुसरी शिकता तेन्ना तांकां तो टिचर आसता तुजो. येयलें लक्षांत. सो अध्यात्मान तुका वयर काडपी किंवा कितें बरोबर आहा, कितें चुकीचें आहा हें सांगपी कोण आसा, जेणे तो तेचो अभ्यास केल्लो आसा, तोच तुका सांगूं शकता न्हू. हांव आतां आजच्या काळा प्रमाणे हांव सगळ्यो गोश्टी डिटेल सांगिना तुका, पूण सरसकट सगळ्यांक एकाच तराजून तोलपाचें हें चुकीचें आसा. जेका ज्ञान आसा, पूर्वापार आमची परंपरा कितें चलत येयल्ली आसा, जेका ज्ञान आसा तेका तुमी भटजी म्हणा किंवा ब्राह्मण म्हणा. आता ह्या एक 200-300 वर्सान खूब शिक्षण येयलां आनी आमी डॉक्टर, इंजिनियर हे ते शिकतात. पूण ज्ञान म्हणून जें आसा तें पुन्हा वेगळें आसा न्हू. तें ज्ञान कोण शिकता, तर हे ब्राह्मणांकडे चड आसता. आनी ते चड आसपाचें कारण म्हणजे इतक्यो पिढ्यो तेंच्यो त्या प्रोसेसान गेल्ल्यो आसता, कित्याक ते जिन्स आसतात. अशें न्हू की रातचो उठलो आनी आयज भटजी जालो. आतां म्हाजेंच जर उदाहरण घेतलें जाल्यार म्हाजी 8 पिढ्यो आमी म्हापशांत पुरोहीत म्हणून आसा. सो त्या 8य पिढ्यांचें ज्ञान म्हाज्या कडेन येता न्हू. एक एकदां कितें आसता, आपल्या कडसून घडत आसता, आपूण निमित्त मात्र आसता. पूण
काही जणांक दिसता म्हणून हांवें तुका वदळ हांव श्रद्धेचो विशय हाडलो. तूं जशें त्या हेका पळयतलय दैवे तीर्थे द्विजे देवे कळ्ळें, तीर्थ स्नान. आतां आमी तीर्थाचे उदीक न्हू अशें म्हणूनय काही लोक वचोंक शकता, पूण तीर्थ न्हू अशें म्हणूनय काही लोक वयता. दैवे तीर्थे द्विजे देवे दैवज्ञे भेषजे गुरव. वखद, आतां वखद जर हाडलें झाडपाचो पालो मरे तो, किंवा गुळी हाडली कितें रे हें फॅक्टरीन हाडलें केल्लेले धव्यो हे मरे त्यो, अशें जर म्हणून जर तशेंच उडयल्यो जाल्यार तूं बरोय जावचो ना. तुका खंय तरी त्या टॅबलेटीचेर विश्वास दवरूंक जाय पयलीं, घेवच्याय पयलीं. मागीर ती टॅबलेट तूं घेवंक जाय. जेन्ना तुजो जोर उतरता तेन्ना तुका अनुभव येता की अरे ह्या टॅबलेटीन खरेंच कितें तरी आसा. तूं केन्ना टॅबलेट घेवकूच ना आनी तूं फक्त दोतोर आनी टॅबलेट फक्त पयशे खावंक गेलात, पयशे खातात अशेंच जर तूं म्हणत रावशी जाल्यार तुका अनुभवूय केन्ना येवचो ना. म्हटल्यार खंयचें काम कर किंवा खंयची गोश्ट कर, श्रद्धा ना पर्यंत तितलें काम बरें जावचें ना. एक श्रद्धा जायी आनी दुसरें प्रॅक्टीस जायी खंयच्याय विशयान. तूं आतां फाल्यां म्हणशीत म्हाका मिलिटरीन वचोंक जाय, जावचें ना. तेंचे प्रोटोकॉल आहात, तितकी हायट जायी, तितकें वजन जाय आनी तें बरें तितकें सगळें आसा आनी तुका घेतलो डायरेक्ट तुका शिमेचेर धाडचें ना. तुका परत प्रॅक्टीस, तूं बंदूक कशी चलयता, धरता कशी, मारता कसो, तितून परत मागीर धैर्य म्हणून एक आसता. फुड्यान येयल्या उपरांत गुळी मारूंकय जाय. हें जालें सैन्याचें. दुसरें आसता तो दोतोर. ऑपरेशनाक येयलो आनी ऑपरेशन करतना अशें जर जावंक लागलें जाल्यार तो दोतोर कसलो. अशें जावचें न्हू म्हणून ताका ती प्रॅक्टीस आसता न्हू. बरें तूं ब्राह्मणांचेर एक अनास्था दवरली, बरोबर आहा. डॉक्टराचें कितें, सैन्याचें कितें म्हणटलो. अश्यो ह्या संवसारान अश्यो इतक्यो गोश्टी आसात ज्यो तुका जो पर्यंत तूं अनुभव घेयना तो मेरेन तुका कळचेच ना. अनुभव खंयसून येतलो, प्रॅक्टीस. म्हाका असो एखादो मनीस दाखय जेणे प्रॅक्टीस केला आनी हें ताका कळ्ळ्या उपरांत ना म्हटलां. हे जे ना देव ना अशें सुद्दां म्हणपी लोक जे आसात तेंच्यांनी ल्हानपणा पासून केन्ना प्रॅक्टीसूच करूंक ना कशाची. हांव त्या सगळ्यांक हांव एकूच सांगूंक सोदतां, प्रॅक्टीस करा. हळू जेन्ना तुमची प्रॅक्टीस फळाक येतली तेन्ना मागीर तुमकां कळटलें कितें आसा कितें ना, सगळ्यो गोश्टी मागीर कळटल्यो. दादा आनी परत एक श्रावण म्हयन्याचेर अशें एक मीथ आसा तें म्हणजे की नाखटां वाडप ना, केंस चड वाडप ना रे, क्लीन शेव राव. हें एक्झॅक्टली कशें कितें? परत हांव तुका पावसा कडेन धाडटलो. ओके. पावसान घाण चड आसता, चिखल आसता, नाखटांनी तुज्या चिखल वयतलो. तूं आतां सारकें डेटॉल हें तें पयलीं नासलें. तूं हात बेश्टे धुतलो, जेयतलो, तेच पोटान वयतलें. केंसांचें तशेंच. तूं पावसान भिजतलो, तुका थंडी जातली. ह्यो सगळ्यो गोश्टी खंय तरी प्रूफ करून हें फुडें दिल्लें आसा. अशें न्हू की म्हाका दिसलें आयज हें बरोवया अशें न्हू. हेचेर विचार करून व्यवस्थीत तें तितूंतले सार घेवन आतां आमच्या कडेन जें मेळ्ळां आमकां पळय तें खूब वर्सांचो प्रोसेस वचोन तें एक परिपक्व म्हणटात तशें जाल्लें आसा. दादा श्रावण म्हयन्यान स्पिरिच्युअल जर बुक्स आनी वाचतले जाल्यार खंयची बुकां चड वाचपाक जाय? श्रावण म्हयन्यान बूक जर वाचतले न्हू जाल्यार सगळ्यात पयलीं श्रावणान अशें न्हू, जर जाका कोणाक आध्यात्मीक फुडें वचपाची प्रगती करपाची जर आसा जाल्यार तेणें सगळ्यात पयलें बूक खंयचें वाचप जाल्यार दासबोध. सगळ्यात पयलो. हातान खंयचें दुसरें आनी त्याच्याय पयलीं अगदी बेसीक म्हणजे जो केजीन आसा तेणें मनाचे श्लोक. मनाच्या कित्याक हें मनूच सांगता न्हू हें बरें हें वायट. मनाच्या श्लोकान जे मनाचेर जे बरयल्लें आसा रामदास स्वामींनी तें अगदी बेसीक म्हणजे 12-13 वर्साचो भुरगो सुद्दां तेका कळो शकता एक. आनी मेंटली जो 12-13-15 वर्साचो जो दादलो आसा जाका अध्यात्म म्हणजे काय खबरूच ना, आतां हांव सुरू करतलो, खंयच्यान सुरू करूं? पयलीं मनाचे श्लोक, मागीर दासबोध. ह्यो 2 गोश्टी वाचपाक सुरू करूंक जाय. आनी जे मॅच्युअर जे आसात सगळ्यात बेस्ट म्हणशी सगळ्यात उत्तम बूक खंयचें आसतलें जाल्यार श्रीमद भागवत ग्रंथ. ओके. येयलें लक्षांत. भागवतान सगळें आसा. दादा जस्ट एक तुमकां जर पॉसिबल आहा जाल्यार तुमी एक समरी किंवा एक शॉर्टान सांगपाक शकता की दासबोध जे ग्रंथान कितें आसा? त्याच्या नांवानूच पयलीं आसा. दास म्हणजे कितें? नोकरूय म्हणूंक मेळना दासाक. दास म्हणजे सेवा करणारो. सेवा करणारो म्हणण्यापेक्षा आपल्या स्वामीचें हित पळयणार. जे नोकर आसात
ते अशें कंपल्सरी ना की ते स्वामींचे आपले हित पळयताच अशें ना. तांकां पगार मेळ्ळो की जालो तेंचो, आनी बाकी स्वामीनिश्ठ म्हणून ते नासता. पूण दास म्हटल्या उपरांत तो स्वामी म्हाका कितें दितलो हेंय खबर ना, किंवा दिवचो ना म्हणूनय खबर ना. तेच्या कृपेचेर अवलंबून हो दास आसा. सो आतां तूं ठरय म्हाका दवरता काय मारतलो म्हाका ते, अशा स्वरुपाचो हो दास. आनी तेका करपी जो बोध आसा, म्हणजे हांव दास ह्या स्वरुपान हांवें कसो वचोंक जाय, कसो रावंक जाय ह्या संवसारान, आनी ह्या दासा वांगडा जे रावपी जे अवती भोवतीचे जे लोक आसात ते कशे आसात, तितून समास आहात. तितून एक मूर्ख लक्षण समास म्हणून आहा. त्याच्या उपरांत हुशार कोण आसा तेंचो एक समास आहा, मोक्ष समास आहा. म्हणजे नानाविध अशे समास बरयल्ले आसात. आनी प्रत्येक समासान वेगवेगळ्यो गोष्टी सांगलेल्यो आसात की ह्या दासान परमेश्वर भक्ती कशी करूंक जाय आनी तो मोक्षा पर्यंत कसो पावतलो. दादा म्हाका अशें आतां एक तकलेन स्ट्रायक जालो प्रश्न तो म्हणजे की श्रावण म्हयन्यान मोस्टली बायलां ग्रीन काकणां यूज करतात, कचड घालतात, वयतात. कित्या खातीर? म्हणजे कारण अशें कितें आसा? कारण म्हणण्यापेक्षा आधी मेन म्हणजे कवचेचीच काकणां जायी, आनी ग्रीन म्हणजे हिरवो चुडो. आनी श्रावणान आमचे सण चड आसतात न्हू. सोमारची सोमार, आयतारची आयतार पुजा, सोमारची सोमार पुजा, बेरेस्तारची बेरेस्तारची पुजा, त्या शिवाय नारळी पौर्णिमा आनी जे बाकीचे सण आसात ते सगळे श्रावणात. एकदाच चुडो घातलो की म्हयनोभर उरलो, परत परत काडून बदलपाक नाका न्हू. हिरवो चुडो हो सवाष्णीचे बरे वाण म्हणटात तेका. हिरवो चुडो, हिरवी साडी ही आमच्या ह्या प्रदेशान आमकां हिरवें चड आमकां. वयर नॉर्थाक वयशी जाल्यार रेड, ती ग्रीन घालची ना. कळ्ळें तुका? दादा जेरू तुमकां विचारता एक जशें तुमी म्हटलें आयतार पुजा बीन आसता खबर आहा, सुरवातीक जेन्ना लगीन येता खबर आहा, ती बायल 5-6 वर्सां बरी करतात, मागीर नाका रे, पुरो रे, बंद करया रे, काय गावंक ना आपल्याक करून, काय यूज ना रे हेजो, अशी म्हणटात. सो त्या टायमार किंवा कशें समजून करपाचें, कंटिन्यू कशें म्हटल्यार कंटिन्यू कशें उरतले? ह्याय प्रश्नाचें उत्तर दास बोलान आसा. कंटिन्यू म्हणण्यापेक्षा कितें जालां जाणा, ह्या धकाधकीच्या आयुश्यान लोकांक नाका थंय वेळ घालपाक वेळ आसा. लोक जाय थंय वेळ घालयना, आनी म्हणून ही सगळी परिस्थिती अशी निर्माण जाला. आनी हांवें अशें उलोवप बरोबर न्हू, पूण आयचो ब्राह्मण सुद्दां व्यवस्थीत मार्ग दाखोवपी ब्राह्मण आयज खूब कमी जाला. म्हणजे जे लोकांनी आवडीन करूंक जाय ते लोक करिना. हेचो फूल जबाबदारी म्हणशी जाल्यार ही ब्राह्मणांचेरूच येतली. ब्राह्मण म्हणजे हांव जातीचेर वचना, पूण जे भटजी म्हणून काम करतात, जे भटपण करतात, ज्यांनी गांव सांबाळलेलो आसा. आतां तितूनय परत कितें जाता, आतां हांव गांव सांबाळटा, पूण प्रत्येका कडेन वचोन सांगप हें बरोबर जायना आजच्या काळान. कित्याक प्रत्येक जाण स्वतंत्र आसा आनी म्हणटले कितें तुका कितें पडला असो प्रश्न येता. पूण एक जबाबदार म्हणून जेन्ना मनीस एखादो आपल्या कडेन येता तेन्ना तेका आपल्या कडेन आसलेलें सगळें ज्ञान दिवन एक कशी तूं पुजा करूं शकता. आतां आमी भुरगीं आमची ल्हानाची व्हडली करतात, सगळोच लोक करतात, थंय आळस करिना. आतां तो 5-6 वर्साचो जालो, आतां वचो न्ही रे तेका इस्कॉलान, चलत वच रे तूं अशें म्हणचें ना. थंय मागीर तेका रेडी करून गाडयेर वचोन पावयतले. पूण म्हणजे संवसारान लक्ष चड जाला आनी संवसारा भायर जे अध्यात्म आमचें आसा थंय कमी जाला, म्हणून ह्यो सगळ्यो गोंधळ जाता. आनी एकएकदां अशें आसता न्हू आमचें, म्हटल्यार मिसकन्सेप्शन आमचें खूब जाला भटजींच्या बद्दल, ब्राह्मणां बद्दल. त्यो म्हणजे की अशें की हो भटजी पळय 5 मिनटान पुजा करून भायर सरता, तो भटजी येवन अर्देवर पुजा करता, तोच भटजी बरो, हो भटजी बरो न्हू. अशें जे मिसकन्सेप्शन आमच्या मदीं वाडटा सामान्य मनशां मदीं, ते कमी कशें जातले? कमी म्हणजे कितें, हांव जेन्ना ल्हान आसलो तेन्ना म्हाका याद आहा, म्हाज्या आज्यान म्हाका पयल्या फावट जेन्ना पुजेक धाडलेलो तेन्ना म्हाका पयलो प्रश्न तेणें केल्लो की हो धंदो म्हणून वचना मरे. हांवें म्हटलें ना, धंदो म्हणून वयता जाल्यार आतांच वचों नाका अशें म्हणून म्हाका सगळ्यान पयलीं तेणें सांगलें. आनी पुजा ही कशी आसता, प्रत्येक जाण वेगवेगळ्या ठिकाणी वचोन शिकून येयल्लेले आसता. हो एक प्रश्न जालो. मूळ जे हरशीं कायद्यान म्हणशीत न्हू, एक 100 वर्सां पयलीं जर काळ काडलो जाल्यार गोंयांतलो शिकलेलो जर ब्राह्मण जर घेतलो तूं जाल्यार अख्ख्या भारतान तेका मान्यता आसली, किंवा गोंयचो, हेका सगळें येता.
इतकी मान्य. म्हणजे गोयच्या ब्राह्मणाची पूजा ही काशी पासून सगळीकडे, काश्मीर पासून कन्याकुमारी मेरेन सगळ्यात मान्य अशी पूजा असताली. अरे बाबा. इतके गोयचे पंडितापेक्षा वरची जी पदवी असली ती गोंयकारांक असली. आणि म्हणजे गोंयाचे एक नावलौकिक सगळीकडे, आणि त्याका लागून लोक येताले पूर्वापार, की गोकर्ण गेले किंवा म्हणून ही गोमंतक भूमी ही त्याच नावा खातीर चड प्रसिद्ध झाली, की हांगासर स्कॉलर्स, हांगासरले लोक स्कॉलर. आणि ही पूजा, ह्या पूजेन कोणूच खोड काढी नसले. काश्मीरावर, कन्याकुमारीवर. पण त्यांचे आपापसात थोडेसे कलर जाताले, की कन्याकुमारीची पूजा साऊथ इंडियन, वयली पूजा नॉर्थ इंडियन, असं त्यांच्या भितर जातालो. पण गोयची पूजा ही सिद्ध झाली. हितून वयले ना सकयले ना, सगळे सारखी जी पूजा डिटेल असली ती गोयचे लोक करताले. पण आयज परिस्थिती अशी झाला की मूळ जे गोयचे पुरोहित असतात पळय त्यांनी आपल्या भुरग्यांक शिकयले, लोक कामाक लागले, जॉब करूंक लागले, भटपण हळूहळू सुटले. आणि आज भायले भटजी येऊन सगळे भटपण करतात. भायले भटजी करतात बरोबर, आपण ते खंय शिकलात, कोणाकडे शिकलात, त्याच्याप्रमाणे, त्यांच्या पद्धतीप्रमाणे प्रत्येक जण येऊन आपापल्या पद्धतीने पूजा करतात. तिथून आता एका लिपोवपाचो का तेका काढपाचो असो विषय ना. शेवटी कितें आहा, पूजा तुजी भटजीचेर डिपेंड आसूंक फावना. आता म्हाजो आजो सांगतालो तो, आम्ही जेन्ना पुजेक, म्हणजे आज्याच्या टायमारली गोष्ट, आम्ही जेन्ना पुजेक वयताले, आमच्या वांगडा आमचे यजमान पूजा म्हणटात. एक कितकी आज्याक म्हणजे कितकी वर्सां जाली वचन, म्हणजे 100 वर्सां पयलींची गोष्ट ही. आमचे सगळे जे गोंयचे जे पूर्वीचे जे लोक असले पळय, प्रत्येक घरान पूजा पाठ येताली. प्रत्येक घरान खंयच्या पुजेक कितें सामान जाय, कितें साहित्य जाय, भटजी कडेन वचून लिस्ट हाडपाची पद्धत नासली. भटजीक फक्त सांगप अमूक अमूक पूजा, तूं अमुक्या टायमार यो. भटजी त्या टायमार गेल्या उपरांत सगळी मांडावळी पासून सगळे रेडी, सत्यनारायण पूजेचे सुद्धा. इतकी तयार लोक असलो पयलींचो. पूण आयज सगळें डिपेंड जाला. तो भटजी येना जाल्यार कोण वाज तेल सुद्धा घालिना हितून दिवलेन. फुलां सुद्धा काडलेली नासता, म्हापशा वचून फुलां हाडटा, न्हाता, कोणागेर गेल्या उपरांत भटजी बस न्हावन येता, अशें सुद्धा आमी पळयल्लें आसा. सो आता हे सगळें कमी जावपा खातीर कितें करया, म्हणजे कितें केल्यार बरें अशें म्हाका प्रश्न करपाक जाय. कारण खंय तरी तुमी सांगले लोकांच्या लक्षांत येतलें, पण खंय तरी सोल्युशन काडप तितलेंच इम्पॉर्टंट आसा. ना, कितें प्रत्येकान आपलो जर स्वताचो जर विचार केलो, आपल्या पुरते मर्यादीत. आता घरान सगळे फेस्टिवल असता. फोगाच्या पतान तुम्ही जेवण खाणाच्या पतान कितें पियातले, कितें जेवण बनतले, 5 दीस. आता गणपतीचो विशय आमी धरुया. 5 दीस आमी कितें कितें करतले, कसलो फोग हाडटले, कितक्याचो फोग, ह्या सगळी चर्चा जाता. पूण आमी जी पूजा करता ती पूजा कशी करपाची, त्या पुजेन कितें जाय, 4 मंत्र आमी शिकुया का, अशी जेन्ना तूं स्वताची जेन्ना जबाबदारी घेता. एखादो वाडो जमलो समज एखाद्या देवळान, जाल्यार वाड्या वयल्या पुरोहिताक सांगलें जाल्यार तो ना म्हणचो ना. तुम्ही पुजेची घ्या समजून न्हू पूजा. आणि बरें, हें ज्ञान अशें न्हू की आयज समजून घेतलें. पूजा किंवा हें आध्यात्मीक ज्ञान कशें आसा जाणा, एकदा पिवंक येयलें की मागीर 20 वर्सांनी उडयलो तरी ताका पिवंक येतलें. सो 1-2 वर्सां तुमकां मातशें कठीण जातलें की शिकपा खातीर. पूण एकदा तुका शिकोवन येवंक लागलें की मागीर तुमकां फाटीं पळोवपाची गरज ना. दादा म्हाका अशें आनी एक विचारपाक जाय की श्रावण म्हयनो पाळपा खातीर अशें कितें कितें मीथ आसा जे तुमी आयकलां आनी ते क्लियर जावपाक जाय? सगळ्यात पयलीं म्हणजे फूल म्हयनो नॉनव्हेज खावंक फावना. फूल म्हयनो व्हेजूच रावंक जाय, हें पयलें मीथ आसा. असो खंयच श्रावण म्हयन्यानूच असो खंयच नियम ना. आमचें जें शास्त्र आसा तें वर्सभरूय व्हेज रावंक जाय आनी वर्सभरूय तूं नॉनव्हेज सोडूंक जाय. हो आमचो पयलो खरो कन्सेप्ट आसा. फक्त श्रावणान हांव फूल व्हेज रावतलो आनी मागीर जाय तें खातलो अशें ना, कळ्ळें. दुसरी गोश्ट अशी आसा की जे आमी गोंयान आमी जे ब्राह्मण भोजन करतात, लोकांक अशें दिसता की ते श्रावणानूच फक्त करूंक मेळटा. असो खंयच हें ना. तो तुमी श्रावण चवथ जाल्या उपरांत नवरात्रांत, तुळशीच्या लग्नाच्या आदी, सादारण माघ म्हयन्यान सुद्धा, म्हणजे आमचे हे जे थोडे म्हापशाचे यजमान आहात ते माघान जेवयतात, श्रावणान ना माघान जेवयतात. सो श्रावणानूच हट्ट करून आतां तितून कितें जाता जाणा, जांचेर गणपती आसा पळय ते जेवयतात ओके, ते समजू शकता.
घरान होम घातलो, ब्राह्मण भोजन केलें की मागीर गणपती येता. पूण जेंची घरां सेपरेट आसा, गणपती एकीच कडेन आसा, तेंकाय हट्ट करून श्रावणानूच करचें आसता. तशें न श्रावणान करपाचो कारणूच अशें की फुडें गणपती आहा, शुद्धीकरण जालें की बाकीचो घर शुद्ध जालें की मागीर गणपती येवंक हरकत ना. पूण बाकीचे जे भाव आसात, समज तिगा चौगांनी घरां वेगवेगळी बांदलात, जाल्यार असो नियम ना की श्रावणानूच ना जाल्यार उपयोगूच ना, मागीरच येवंक मेळटा. आनी एक अशें आसा गैरसमज लोकांचो की वर्सभरान कोणूय समज पिड्ड्यार जालो जाल्यार हो ब्राह्मण भोजन करिना. पूण तशें ना तें. वार्षिक म्हणून जे आमी करतात पळय, म्हणजे ब्राह्मण भोजन, चवथ, माळ आनी तुळशीचें लग्न, ह्यो 4 गोश्टी कोण मरो कोण जगो 12 दीस समज सुतक येयलें, 12 दिसा उपरांत ह्यो 4य गोश्टी घरान सगळ्यांच्या घरांनी हो जावंक जाय. सो श्रावणान आमी ब्राह्मण भोजन करचें ना, पूण आमी चवथ साजरी करतले, हेका अर्थ ना. श्रावणान भट जेवपाचें कारणूच अशें की तुमी चवथ गणपती हाडटले. आतां गणपती हाडटले म्हणजे कितें? गणपती एक प्रकारे तुमच्या घरान येतलो. सो घरांतली सगळी घाण तुमकां काडूंक जायी म्हणून तो खरें शुद्धी होम करपाचो. तो शुद्धी होम पेटलो, धुवर जालो, आमी पाणी मारलें की घर शुद्ध जालें. दादा एक मिनिट, म्हाका हेजेर एक भुरग्या सारको एक प्रश्न असो येता की जर आमी गणपती येवपा खातीर सगळें करता जाल्यार घरान जो मूर्ती आसता गणपतीची पळय, तो भितर गणपती नासता तर म्हणल्यार तो गणपती न्हू तर देवाऱ्यान जो आसता तो? गणपतीन परत फरक आहा. ओके. नांवान परत फरक जाता. आमी ह्या गणपतीक कितें म्हणटात? पार्थिव सिद्धिविनायक. हो महागणपती. आता गणपतीच्या भितरूच 12 नांवां आसात. लंबोदर आसा, एकदंत आसा, विघ्नेश आहा, विनायक आसा. तितूंतलो तुज्या घरांतलो जो आहा तो महागणपती आहा. आनी आमी जी पुजा करतात तो सिद्धिविनायक आहा. दोनाय गणपतीन फरक आसा. जरी गणपती गणपतीच, पूण गणपतीन शक्तीन तेच्या फरक पडटा. जसो नांवान फरक पडटा तसो तेच्या शक्तीन फरक पडटा. सो तुमी कंटिन्यू करपाक शकता, तुमकां डिस्टर्ब केलें हांवें. म्हणजे चवथीक गणपती येता म्हणून शुद्धीकरण खरें आसता तें. आनी ज्यांच्याकडे गणपती ना तेंच्यांनी फुडें मागीर नवरात्रान म्हण, माघान म्हण, तुळशीच्या लग्ना कडेन म्हण, केन्नाय मागीर ब्राह्मण भोजन केलें म्हणून हरकत ना. आनी दादा एकूच ह्या पॉडकास्टान एक शेवटचो प्रश्न विचारूंक कहो दिसता, आनी तो म्हाज्या फ्रेंडाचो प्रश्न म्हाका विचारूंक लायिल्लो. हांव श्रावण म्हयनो धरचो ना, हांव म्हाका जाय जाल्यार धरतलो. एकएकदां तो म्हणटा की आपल्या कामा खातीर, आपल्या कामानूच आपलो उपवास जाता. कामान इतले बिजी उरता आपूण की आपल्याक म्हणल्यार खावपाची याद सुद्दां येयना. एकएकदां केन्ना घरा कडेन मन करता नॉनव्हेज खावपाक तेन्ना घरा कडेन व्हेज आसता. घरा कडेन जेन्ना व्हेज दीस आसता तेन्ना फ्रेंडागेर नॉनव्हेज आसता. सो कितें करूं, केन्ना कितें केल्यार बरें? सो तशें कन्फ्युजन जेका आसता तेन्ना कितें करप, त्या टायमार कितें करप असो एक. आतां आजच्या हेच्या प्रमाणे वयशीत न्हू जाल्यार आतां लोक जिम खूब करतात किंवा आमी जेका फिटनेस फ्रीक जे म्हणटात, अशें आतांची जी आजूबाजूची जी हवा आहा पळय ही थोडीशी फिट कशें रावंक जाय, टेंडन्सी तो ट्रेंड जाला. ओके. आतां म्हाका सांग, हे जे आतां म्हणजे सगळ्याचे एक सार तुका सांगता. जे देव ना म्हणटात, भटजी न्हू म्हणटात, व्हेज खाल्लें तरी उपकारता म्हणटा, ना खाल्लें तरी उपकारता, म्हाका देव पावतलो, हो जो कॉन्सेप्ट आसा पळय तेचेर हांव एक फायनल उलयतां. जिमान समज हांव फाल्यांच्यान आजच्यान हांवें जिम सुरू केलो. आयज हांव गेलो, घरा येयलो, आरश्यान पळयलें, जालो बारीक ना. फाल्यां गेलो, येयलो, जालो बारीक ना. तूं जेन्ना तें करीत रावतलो परत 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 परत, तुका वाज येता तरी तूं वयता, तुका जमाना, टायम मॅनेजमेंट जायना तरी तूं वयता आनी तूं घरा येता. अशें तूं 1 वर्स केल्या उपरांत जेन्ना तूं आरश्यान पळयतलो तेन्ना तुका थोडोसो फरक दिसतलो. केलें लक्षांत? हे फिटनेस बी कांय न्हू रे, म्हाका जाय तें हांव खातलो, जाय तितकें खातलो, हांव बारीक जावन दाखयता न्हू तुका. जातलो तो बारीक? सो तेणें आपल्या खाण्याचेर कंट्रोल दवरूंक जाय. आजच्या काळा प्रमाणे म्हणशीत जाल्यार तेणें कॅलरी कावंट करूंक जाय, कॅलरी डेफिसिटान वचोंक जाय, जाल्यारूच तेचें वजन हळू कमी जातलें. बरें, हळू जातलें. आयज केलें, फाल्यां जालें 50 किलो देंवलें ना, हळू जातलें. सो आमकां पयलीं खबरूच ना की गोश्टी हळू घडटात. आमकां कितें जाय, बटन दामलें, ऑर्डर घरा कडेन येयली. असो आमकां देव जावो, बटन दामलो की गणपती फुड्यान. अशें नासता. लग्न जालें की दुसरेच दिसा भुरगें येवंक शकता. बरें, गुरवार रावली बायल समज,
जाल्यार ती दुसरेच दिसा बाळंत जावं शकता. तेका 9 म्हयन्याचो पिरियड वचोंक जायो. आणि खंयच्याय गोष्टीन 9 म्हयने तुका कंप्लिटली डेडिकेटेड दिवंक जाय, जाल्यार तुका रिझल्ट मेळटले. तू जिमान 9 म्हयने वच, तू डायट फॉलो कर, तू बारीक जातलो म्हणजे जातलो. तुका 9 म्हयन्या उपरांत तुका फरक कळटलो. तू जप सुरू कर, ध्यान सुरू कर, 9 म्हयने कन्सिस्टन्सी दवर, 9व्या म्हयन्या उपरांत तुका त्याचे फळ मेळटले. कितें ना कितें बारीक तरी तुका कळटले म्हणजे कळटले. बरोबर. म्हणजे खंयच्या कामात इंटरेस्ट, श्रद्धा हे बरोबर असपाक जाय. आणि आपण कित्या खातीर करता ते विजन तेजे. कित्याक सगळ्यो गोष्टी आमी चिंतता तश्यो जायना. आतां कालूच हांवें एक व्हिडिओ पळयलो, तितून तो कितें सांगता, एका मनशान हांगा येवन समज एक एक्सरसायज केली आणि दुसऱ्या मनशान येवन तीच एक्सरसायज केली, हेका जसो फरक पडटा तसो तेका पडटलोच म्हणून गॅरंटी ना. तेचे जिन्स, त्याच्या भितरले आनी कितें, अशे 2-3 गोष्टी ताणें सांगल्यो. तेचेरूय तेचे हे ठरता म्हणटा तो, की तीच एक्सरसायज सेम तितकीच मिनटां एका मनशान केली, तीच एक्सरसायज तितकीच मिनटां दुसऱ्यान केली, म्हणून दोगांचे परिणाम रिझल्ट वेगवेगळे जातले. हे साधी शरीराचे, ह्या नश्वर शरीराचे ही उदाहरणां आमकां पडटा. आणि आमी कितें म्हणटा, तेणें ध्यान केलें, हांव ध्यान करता, म्हाका जमात ना मरे. अरे तुजी मेंटॅलिटी कशी आहा? सत्व रज तम आमचे 3 गूण आहात, तितून तू खंयच्या हितून मोडटा? त्याच्या उपरांत आमची नाडी म्हणून आसा, खंयची नाडी तुजी एक्टिवेट आहा? त्याच्या उपरांत आमची सप्तचक्रा आसात, खंयच्या चक्र तुका एक्टिवेट करूंक जाय? हांगा इडा, हांगा पिंगला आसा, तुजी खंयची चलता? तुका जिम जो आमी शरिरा खातीर जो आमी जिम म्हणटा, तो अध्यात्मा खातीरूय ध्यान म्हणून एक जिम आसा. तू कितको वेळ बसता तितून? थंय तू 2 वरां वयता मरे, 5 मिनटां तरी तुमी काडटा आणि तुमकां देव जावं फुड्यान येवपाक. दादा म्हाका दिसता हेजी खंय तरी न्ही मिसकन्सेप्शन स्टार्ट जावपाक लागलें आमच्या पेरंट्सां कडल्यान. पेरंट्सां कडेन नॉलेज नासली, किंवा मे बी म्हणपाक शकता किंवा अशें कोण उलयनासले ह्या टॉपिकांचेर, ते चर्चाय करनासले, आनी करताले जाल्यार एक अर्दवट नॉलेज घेवन खंय तरी करताले, ताका लागून कमी आहा. सो आतांच्या भुरग्यांनी जर असले डिस्कशन पळोवचे, फॅमिलीक दाखोवचे, सो फुडल्या जनरेशनाक बरें पडटलें. मिस्टेक आमच्या कडेन जाला खरें, पण फुडें जावचें न्हू, हें जावपाक जाय जाल्यार. बरोबर. सो एक शेवटचे तुमी अशे 3 टिप्स सांगा, जेणे करून एक खंयचोय मनीस स्पिरिच्युअल पाथान किंवा वॅज जावपा खातीर, जे सोदता जावपाक वॅज, तो जावपाक शकता, भले ते घरांत नॉनव्हेज खाता आसतले. कित्याक घरांत नॉनव्हेज खाता जाल्यार ताका खंय तरी लक्षांत दवरचें पडटलें आपल्या खातीर सेपरेट वॅज रांदपाक जाय म्हणून. ताका लागून तो नॉनव्हेज सोडपाकूय एकदां पावना. सो अशा भुरग्याक जाका स्पिरिच्युअल पाथान फुडें ग्रो जावपाक जाय, वचपाक जाय, पण फॅमिली सपोर्ट आसा, पण तो घेवपाकूच सोदिना, अशें कितें तरी. आतां जॉन एब्राहम सगळ्यांक खबर आसा, त्याच्या सगळ्यान ताका आवडीची गोष्ट कितें खबर आसा तुका? आय थिंक सो स्वीट कितें तरी, काजू कतली. आणि तेणें म्हणजे जवळ जवळ 24 का 25 इयर्स तेणें ताका हात सुद्दां लावंक ना. कित्याक तर ताका त्याची बॉडी जायी, आणि त्याच हितून तो फिल्डान आसा, ते काम करता. ताका सगळ्यान चड आवडपी गोष्ट तेणें 25 वर्सां खावंक ना, इतको पयसो आसून. हेका कितें म्हणटले तूं? हेका डेडिकेशन म्हणटा. कळ्ळें? हांव तांकां म्हणजे तांकां एडवायसूय करूंक उपयोग ना, जेंच्या कडेन डेडिकेशन ना, जेंकां करचेंच ना पूण नांवां दवरूंक जाय, तांकां उलोवन काय फायदो ना. पूण जेंकां खरेंच मनानसून जेंकां दिसता पळय, तेंच्यांनी पयलीं 1 दीस, मागीर 2 दीस, मागीर 7 दीस, मागीर म्हयनो, अशें हळू ग्रॅज्युअली हळू सोडूंक जाय गोष्टी. एकदम खंयचीच गोष्ट सुटना, एकदम खंयचीच गोष्ट लागना. सो दिसांसून एक 10 मिनटां तरी कमीत कमी तेणें मेडिटेशन सुरू करूंक जाय. मेडिटेशन म्हणजे व्हडल्यो गोष्टी टीव्हीचेर आनी युट्यूबाचेर दाखयतात तशें न्हू. 10 मिनटां दोळे बंद करून फक्त श्वासाचेर पळोवपाचें, लक्ष दवरपाचें. भितर कितें वयता, भायर कितें वयता, इतकेंच. फक्त 10 मिनटां खंयसरूय वचून करूं येता. हो पयली हे गोष्ट मेडिटेशन. दुसरें, तेणें आपल्या जेवणाचेर कंटिन्युअस लक्ष दवरूंक जाय. निदान हांव तरी म्हणटा सकाळी म्हणजे अगदी उठल्या उठल्या ब्रेकफास्टान तरी नॉनव्हेज खावं नाका. कित्याक ती इतकी सकाळचो दनपार पर्यंतचो जी वेळ आसा ती स्पिरिच्युअली सगळ्यान बरी अशें म्हणटा.
सो तुका त्या हितून ध्यान करपा खातीर तूं सगळें नॉनव्हेज खातलो आनी मेडिटेशनाक बसतलो तेका अर्थ ना. सो निदान तितको पिरियड तरी सुरवातीक अगदी हांव ब्रेकफास्ट तरी हांव वेज करतलो, दनपारचें हांव कितें खायत म्हाका खबर ना अशें सुरवात करूनी. हळू मागीर रातचें हांव नॉनव्हेज खावचो ना अशें करूनी हळू एक दीस सोमार म्हणून आमचे वार येयले न्हू. सोमार बेरेस्तार चडशे लोक धरतात. सोमार बेरेस्तार धरुनी मागीर हळू तेणें आपली गती त्या दृश्टी आतां हे एथलीट आसा आमकां मरे अध्यात्म सिरियसली घेवंक कळना. मेन प्रॉब्लेम थंय जाता. पावतलो रे देव अशें आमी म्हणटा कळ्ळें. आमी बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आमी हे आतां फाल्यां म्हाका सांग डॉक्टरान एखाद्या सांगलें की तुका विराट कोहली तो वेज जालो ना. बरोबर तो जालो कित्याक जालो तेच्या कडेन तितकें डेडिकेशन आसा. सो तितको तुमी इतको खूब व्हडलें सायन्स न्हू तें. तुमी तुमच्या मनाचेर कंट्रोल दवरपाचो आनी ह्यो गोश्टी हांव सोडटलो म्हणून सोडपाच्यो. दादा तुम्ही खूप बरी इन्फॉर्मेशन प्रोव्हाइड केली अबाउट श्रावण मंथ. खुबशे मीथ असले आणि एका तुम्ही सुरुवातीक सांगल्या प्रमाणे खूप सिंपल भाशेन हांवें तुमकां एक भुरग्या प्रमाणे प्रश्न सगळे केले. सो मे बी भुरग्या भाशेन प्रश्न आसले आसतले पण खुबशे मीथ आमच्या रिगार्डिंग तकलेन किंवा लोकांनी क्रिएट केले म्हणपाक शकता सरावंडिंगान क्रिएट जाता. सो त्या तुमकां खूप खूप धन्यवाद. तुम्ही इझीवेन आमकां इन्फॉर्मेशन प्रोव्हाइड केली. एक आतां अशें दिसता की आमी श्रावण मंथ पाळटले जाल्यार वेगळ्या नदरेन पाळटले आनी उमेदीन पाळटले आनी हांगासून आमची सुरवात खंय तरी जातली की वेजिटेरियन जावपा खातीर. धन्यवाद.